So the memorandum that we are going to submit to the government is titled Stop Persecuting Minorities in India, and at the state level the title, We Need a Goa State Minority Commission, not an anti-conversion law. The arrest of the two Keralite nuns along with the tribal men at Durg railway station in Chhattisgarh on random allegations of forced conversion, among other allegations, on a complaint by Bajrang Dal members led by Jyoti Sharma against them, is only one of the latest in a spate of persecutions of minorities in India. The nuns were arrested under the Chhattisgarh Freedom of Religion Act 1968, which is proposed to be made harsher by a Chhattisgarh Freedom of Religion Amendment Bill, which is on the anvil, in order to create a hype around conversions and justify the enactment of the amendments. The Chhattisgarh law is being modeled on the Uttar Pradesh anti-conversion law, which has harsh provisions such as shifting the burden of guilt and a wide definition of conversion, where any person from a minority community can simply be targeted as carrying out conversions. Minority houses were smashed, churches were broken, schools ji burgi shiktali, and not only children of the minority community but of all religions were studying. In the way and the manner in which they smashed the schools, ki potun tenga build korpak, it would take a very long time and lots of money. So maka disung kaila ki there is somewhere increasingly a whole culture of hatred and a culture of fear. Jenna ami gaon gaoni vetali Manipurak. Disung kaile amka ki lok sarki birantin ko yani. What next? What is our future? And this kind of a attack and this kind of a fear we are beginning to see also in Goa. So while we unite, we have the strength of the Constitution of India. I bought one copy here today to say that a constitution an sogle amche rights, whether it is under Article 25 to profess our religion, to propagate our religion, to practice our religion, it is given under the Constitution of India. This is our big book of fundamental rights. And this book is what we will use to fight the divisive forces. Besides Article 25, under Article 29 also and 30, amka sogle minorities in India, tenka rights dilyat to run educational institutions, to run various kind of institutions for the rights of the minorities. And yet solo tahle all this time without a problem. I came to Goa. I've been here for almost 2 years. Okay, I'm in the process of building my house. Right now I'm staying in Kalangut. And I noticed that ADF is not here. So last month there was a meeting of Catholic lawyers. So one of the lawyers, he's worked for me for almost 10 years. He bought my property and things that way. So I told him, I said, why don't we introduce ADF over here? So he said, okay, so we organized a lawyer to fly in from Delhi, and he came and gave a presentation. So I am working towards that thing where we bring in the ADF culture over here, and it's a support system which is for our minorities. It's not only for Christians, for all minorities. And I take a yoke, Valor Gita, Canada take a pong na lopud, ice boilo, and Eboran Itla, Inton Turi Amche, Sogle, Goenka, Recta in the baseball Konastana. Now Hindu Christian, Yamchi, Unity Goenkaranchi, Baile Koniyo. Baile Koniyo, Baile Amche, Ena, Zaitayon Santolet, put in unity Hamchi, Hatat no, Poili Sudian Dole Lagodenha, teach unity Astoli, Sogle Ami, religion with Koinami, Bedbakona, Kerlo Kastache, put yeah. आज एकवट झाला तोच आमचो फुडलो एपिसोड पॉलिटिकाचेर उलयना आनी एटले पळय धर्माच्या नांवन हे आपणाचे
होटेलान दवरतात आनी पावरान रावतात तांकां आयज आमकां बूथ शिकोवपाची गरज आहा आनी ते आमच्या फुडें जे पळय भिक्षा मागोंक येतात धर्माच्या नांवाचेर आमकां डिवायड करून आनी इलेक्शनाच्या टायमाचेर आमचे फुड्यान येतात तांकां फावट मारून भायर उडोवपाचे आनी आमचो एक वोट दवरपाचो हेंच म्हजें म्हणणें. आणि पिसफूल प्रोटेस्ट हो आयज आझाद ह्या पवित्र भुमीचेर आझाद मैदानार जाता अँड वी ऑल स्टँड विथ स्ट्रॉंग विथ दीस प्रोटेस्ट आनीक आमी गोंयांत हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम भाव भयणां जावं आमी एकवटान आहात आनी एकवट आमचो बरो आहा आनी आयज गव्हर्मेंट टू डिफेंड आनी ती दुसऱ्या वाटेन ही प्रेशर टॅक्टीक दुसऱ्या वाटेन व्हरपाक आपले जे फेलियर आहात ते दुसऱ्या सायडीन व्हरपाक आयज धर्माच्या नांवान ही झगडी घालपाक हिंगा भोंवपाक लागिल्लो आहा. आयज छत्तीसगडाक खंयचो सरकार आहा खंयचो गव्हर्मेंट आहा ह्या सगळ्या लोकांक खबर आहा. आयज हिंगा कितलेशे हिंदू भाव येयल्ले मुस्लीम भाव येयल्ले क्रिस्तांव भाव येयल्ले दे केम बिकॉज दीस इज अ अटॅक नॉट ओन्ली ऑन मायनॉरिटीज बट इज अ अटॅक ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन आनी जो आमचो फ्रिडम आहा ह्या फ्रिडमाचेर अटॅक जाल्लो आहा. आयज आमच्या सिस्टरांचेर 2 जाण सिस्टरांचेर इनोसंट सिस्टरांचेर अटॅक जाल्लो आहा तांकां अरेस्ट केल्ले आहा. आमी हे कंडेम करता आमी हाचो निशेध मारता कारण जी इनोसंट सिस्टर्स आयज तांचेर नाका आसली सेक्शनां लायिल्लीं आहा वी डिमांड दॅट इट शूड बी विड्रॉन कळ्ळें न्ही. आनी दुसरें म्हटल्यार आयज सुद्दां एकूय कोण आमदार एसेंब्लीन ते उलयल्लो ना हाजी आमकां खंत आहा कारण आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम एकवटान जरी हिंगा रावता आनी एकवटान मोगान जरी गोंयांत जावं देशान भोंवता पूण तें सगळें चलता आसतना हे कांय फ्यू एलिमेंट्स जे आहा जे धर्मा मदें झगड्यो घालपाक सोदता हे एलिमेंट्सांक आमी सांगपाक सोदता हे आमच्या मदें जो एकवट आहा जी युनिटी आहा हे तोडपाक शकचे ना कारण आमी सदांच देशाचे जे लोक आहात गोंयचे जे लोक आहात हे एकवटान रावलेले आहा आनी एक क्लियर कट मेसेज वचपाक जाय जरी वी रिस्पेक्ट एवरी रिलीजन वी रिस्पेक्ट एवरी गॉड बट आमच्या रिलीजनाचे जे हेड्स आहात जावं प्रिस्ट आसता जावं सिस्टर्स आसतले हांचेर अननेसेसरी जरी खंयचो अटॅक जालो जाल्यार वी वील नॉट कीप क्वायट दिस इज हाय टायम नाव वी वील नॉट कीप क्वायट. कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस आनी पीस हाज्या तर्फे आज हो पिसफूल प्रोटेस्ट हांगा ह्या पवित्र जाग्यार आझाद मैदानार हांगा ऑर्गनायज केलो आनी ताका तेंको दिवपाक हांव मुद्दाम येयल्लो आसा कारण आमी आज पळयता की देशभरान जे वातावरण आसा जे मायनॉरिटीच्या अगेन्स्ट जे वातावरण आसा त्या खातीर म्हाका दिसता मायनॉरिटी मदीं लोकां मदीं एक भयभीत वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. हालींच जी इन्सिडंट जालो जे 2 नन्स ज्यो सिस्टर तांकां छत्तीसगडाक एरेस्ट केले आनी तांकां मागीर खंय म्हाका दिसता ज्या वेळार तांकां एरेस्ट केल्या नंतर जे देशान जे वातावरण जालें ताच्या नंतर लगेच तांकां बेल मेळ्ळी पूण खंय तरी सरकार हो म्हाका दिसता मायनॉरिटींक सोंपोवपाचो हो प्रयत्न अशें दिसता कारण आमी पळयता की 2014 नंतरचो तुमी विचार करीत जाल्यार मायनॉरिटीचेर प्रचंड प्रमाणान खुबशे अत्याचार जाता आनी आमी गोंयकार म्हणून आमकां एक खंय तरी आमी जी कितलीं वर्सां गोंयांत सगळ्या धर्माचे जातीचे लोक एक गोंयचे एक संस्कृती सांबाळून आमी सगळे एकी कडेन रावता त्या खातीर ह्या सरकाराक सांगपाक सोदता तुमी कितकेय प्रयत्न केले तुमी कितकोय कोणाचेर अत्याचार करपाचो प्रयत्न केले जाल्यार आमी एक माणुसकीच्या दृश्टीन माणुसकी म्हणजे ह्युमॅनिटीच्या दृश्टीन आमी सगळे एकी कडेन आसा कारण गोंयांत आमी आज इतकी वर्सां आमी शांतिकायेन रावता आनी हो BJPचो सरकार काही तेंचे विंग्स आसा वेगळे वेगळे विंग्स आसा ते फक्त आमच्या मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न करता. आमी पळयता की हालींच गेली गोंयांत ह्या 4-5 वर्सांक जर आमी पळयता की मोठ्या प्रमाणात वेगळे वेगळे इश्यू तयार करता की आमी खंय तरी फुटप आमच्या लोकां मदीं खंय तरी फूट पडप धर्मा मदीं फूट पडप आनी आमी वेगळे जावप आनी तेंची राजकीय पोळी तांकां भाजपाक एक खंय तरी संदी मेळप हे फक्त राजकारण करपा पुरतेंच आसा कारण भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक पुरेपूर खबर आसा की तांकां डिवायसिव पॉलिटिक्स करूनच तांकां सत्ता मेळोवंक शकता हें तांकां पुरेपूर खबर आसा पूण लोकांक आज लोकां मदीं खंय तरी एक मानसिकतेन बदल जाल्लो आसा की लोकांनी कळोन चुकलें आसा की हेंचो एकमेव उद्देश की लोकांक वयर काडपाचें ना हेंचो एकमेव उद्देश जो आसा की लोकां मदीं फूट घालून आपली राजकीय पोळी भाजपाचो त्या खातीर आमी सगळे युनायटेड आज सुद्दां हांगा सगळ्या धर्माचे सगळ्या जातीचे लोक हांगा युनायटेडली ह्या पिसफूल प्रोटेस्टाक सपोर्ट करपाक गेल्ले आसात. एकमेव उद्देश की आमचें जें गोंयकारपण जें आमी गोंयांत सगळे धर्माचे जातीचे लोक एकामेकाच्या एकचारान रावता तें अशेंच उरपाक जाय आनी तुमी कितकेय प्रयत्न केले जाल्यार तुमकां यश मेळचें ना होच एक उद्देश हांगा दाखोवपाक आमी सगळे हांगा आज एकवटान येयल्ले आसा त्या खातीर सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद. To see that the government is giving them that fatherly treatment. Government तांचो गॉडफादर जाल्लो आसा पूण आमकां नाका रगतात आमकां नाकात आमकां बरे भाशेन गोंयची जे पीस आसा तो सांबाळपाक जाय आनी तशेंच लास्ट सांगता हें जे देशांत चल्लेलें आसा हें खूब वायट जाल्लें आसा आमी ताजेर निशेध करता एंड आय लव
our prayers are with all the nuns and all the priests, because we know how they sacrifice, they live their family life and they serve us. All of us, as engineers जावं, डॉक्टर जावं, पॉलिटिशियन जावं जाल्ले आसा, कोण तरी कोण तांचे कडेन शिकलेलो आसतलो. आनी लास्ट ह्युमन ट्रॅफिकिंग म्हणून सिस्टरांचेर तो हें घातलो तेणी, ब्लेम घातली तेणी, फॉल्स एलिगेशन घातली. अरे सिस्टरां कडेन जे झारखंड आसा, जे छत्तीसगड आसा, जे पुअर स्टेट आसा पळय, तांचे आवय बापूय भीक मागतात आमच्या माजऱ्यां कडेन. मातशें पळय तांकां खंय तरी पोटाक लावपाक जाता जाल्यार, खंय कामाक लावपाक जाता जाल्यार. दीस इज नथींग. आनी कन्वर्जन कोणाकूच करपाक गरज ना, कोणाकूच आमकां इंट्रस्ट ना, कोणाक जाय तें आमकां खबर दिवूं ना. पूण हें फॉल्स एलिगेशन घालून तुमी जे डिवायड करूंक सोदता ताजे आमी निशेध करता. आनी आयज दीस इज एक्चुअली अ टायट स्लॅब टू बजरंग दल आनी RSS एंड दोज फॅनेटिक्स. सी द युनिटी. आमी अजून जिते आसा, युनिटी अजून आसा. हिंदूज वर प्रेझेंट ऑल्सो, मुस्लिम्स ऑल्सो प्रेझेंट, ऑफकोर्स कॅथलिक्स एंड अदर रिलिजन्स ऑल्सो. एक फावट आमी जेन्ना जेन्ना कितें अशें जाता तेन्ना आमी आसतात आमचे गोंयकारां पासत आनी आमच्या सगळ्या लोकांक पासत. आज जी सॉलिडरिटी मिटींग जाल्ली, कित्याक मायनॉरिटीजाक जे क्रायम जाता ते वाडत आसात आनी ते बंद जावपाक जाय. आनी अशें जायना जालें पयलीं, सगळे एकठांय रावताले आमी, जावं मुस्लीम, हिंदू, क्रिस्तांव. सो आयज आमची एक गरज आहा ती मायनॉरिटी कमिशनराची. सो एक डिमांड आहा आमचो की जावचें, कित्याक कसल्यो केसी क्रायम जातात त्यो रिपोर्ट करून ताका जस्टीस मेळपाक जाय म्हणून. आयज आख्खे इंडिया चलता जाल्यार एवरी डे कांय कितें ना कितें इन्सिडंट जायत आसतात आनी तांकां जस्टीस नाय. जस्टीस म्हळ्यार सगळे विटनस आहाय ते डिपेंड करता. आनी कितें क्रायम जाता तो फाल्यां दोन माद्रीचेर जाल्ल्या त्यो डिस्ट्यो जाल्या, कोणा सांगला म्हणून जाल्या, थंय खूब नासतना कांय नासतना असलें जायना जावपाक. आयज अवेरनस जाला, जी मिटींग जाल्या, ताका सपोर्ट करपाक जाय. आनी एक आमचो डिमांड आहा, आमचो मायनॉरिटी कमिशन जावचो. तुमी हो डिमांड हे असेंब्ली घातलो? सो आमचो एमएलएन घायलो संजय मेन्शन केला असो. सो आयज मुखारी आमी हो प्रोसेस करले डिमांड घालपाक आमकां असेंब्ली. It is good to see that the community, the minority community from all over Goa have come together for only one reason, is to inform the CM of Goa, do not do just lip sync kind of promises. When we as Goa have always been united and we've always stayed together, whether it's Hindu, Muslim, Christians or any type of religion. Today we can see that the BJP clearly has an agenda to divide and create hatred among one another, and it's their IT cell that is doing it. Today in society groups, the BJP people are sending messages, clear messages saying that Hindus cannot be terrorists, where Catholics and Muslims also are staying. So this is the agenda where they are trying to create a divide among the Hindus, Muslim, Catholics who are staying under one roof. So this is what we want to say, that when Father Stan was arrested, he was arrested on what grounds? On being an anti-national. All the work that he did was he created services for the Dalits group and fought for the Dalits. In the end, what happened? As a Catholic priest, he died in prison during the COVID time. So this is what we want to show, that we as minorities, we are always there helping the poor, we are always there reaching out, giving education. Now the BJP is unhappy because if people get educated, they will stand and they will fight back, they will question back. So they do not want the people in remote places to be educated. But I am thankful that all the priests and the nuns devotedly fight against this kind of ruthless elected representatives where they get their hooligans and try to pressurize. The nuns and the priests are not afraid. As Jesus died on the cross, we are all as Catholics, so anyone who has any faith in their religion will stand by their religion if they are doing something right. And I thank the nuns and the priests for doing these services for the people, especially the poor people, giving them food, giving them education, giving them shelter, giving them jobs, which our government is not doing. You do that and then you will see everything falling in place, because you are not doing it, they are reaching out to us. So thank you, be strong, and we are there with you in heart, soul, everything. And those two nuns who are there, the FIR should be withdrawn by the people who have registered. Thank you very much.